दिवचल मार्केटान कापोतींचो विषय परत चर्चेंत येयला। विक्रेत्यांनी आपल्या दुकानांक बांदिल्ल्या कापोतींक लागून थळावे दुकानवाले बेजारल्यात। फाटी पालिकेन ह्यो कापोती काडून उडयल्ल्यो। कापोती हुबून केबलय तुटिल्लो। हाचेर दखल घेयात, थळाव्या दुकान धन्यांनी मागला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। परत एकदा दिवचले मार्केटान जे टार्पोलिन जे बांधतात वेंडर्स तसेच डेलीच्या मार्केटान सुद्धा रस्त्याचेर बांधलेले असतात, ताजो इश्यू जो आसा तो परत एकदा उबो रावल्लो आसा। फाटल्या वर्सा दुकानांक उजो लागलेलो आनी तेन्ना म्युनिसिपालिटीन जी प्लास्टीक काडलेली जे बांधतात ते ओल्ड मार्केटान, कित्याक तर जे फायर टेंडर्स त्या शॉपां कडेन वचपाक पावोंक जाय आसले ते सारके पावनासले आनी त्या खातीर म्युनिसिपालिटीन तांचेर एक्शन घेतली। पूण आतां एक वर्स जावपाक आयलें आनी जैसे ती परिस्थिती जाल्लेली आसा परत बिचोले मार्केटान सगळेच कडेन आमकां तारपोलीन वयर बांधलेले दिश्टी पडटा। फाटल्या विकाक बुधवारा अशीच घटना घडलेली, एक प्लास्टीक उडोवन वचून जी केबल वायर लायव्ह वायर पडलेली आनी पूण कोणाक कांय जावंक ना, पूण अशे इन्सिडंटूय घडपाक शकतात। ताचेर आतां जे शॉप ओनर आसा बिचोलचे तांच्यांनी म्हटलां की हे तारपोलीन जे आहा ते सगळ्यो काडपाक जाय, कित्याक तर आतां चतुर्थी फेस्टिवल सिजनूय येवपाचो आसा आनी हे जे वेंडर्स तशेंच बाकीचे लोक जे परमनंट आसा ते प्लास्टीक बांदतात आनी थोडे शॉपां जे आहा ती लिपली वतात आनी तेंची शॉपां दिसनात, कित्याक तर ते टॅक्स भरतात हांगासर आनी पूण तेंचे गिरायक जायना तेंकां, कित्याक तर ही टार्पोलीन सगळे कडेन बांदल्या कारणान तेंची शॉपां दिसत ना लोकांक, अशें तेंचें म्हणणें आसा। काही महिन्यापूर्वी डिचोली मार्केटान उजो लागलेलो आनी हो उजो पालोवपा खातीर ज्या वेळा आमी गाडयो फायर ब्रिगेडच्यो गाडयो आपयल्यो त्या टायमार गाडयो भितर रस्त्यान येवपा खातीर ही प्लास्टीक बांदलेल्या कारणान खूब अडचण येवंक लागली आनी ताचे मुळे थोडे नुकसाण अशें जाल्ले भरपूर। पण जर हे प्लास्टीक बी जर नसलेले जाल्यार खुबशे नुकसाण टाळपाक शक्य आसले आनी त्या टायमार आमी म्युनिसिपालिटीक अशें लक्षांत हाडून दिल्लें की हे प्लास्टिकाचेर खूब आमकां अडचणी जाता, दुकानदारांकूय सुद्दां अडचणी जाता आनी हाची दखल घेवन म्युनिसिपालिटीन हे प्लास्टीक सगळे काडलेले सगळ्यांचे दुकाना समोरचे। आनी कालांतर आतांच एक घटना घडली की प्लास्टिका खातीर उजो पेटलो, मार्केटान फाटल्यान केबल पडलो आनी हे सगळे अशे प्लास्टिका घडटा आसतना परत प्लास्टीक बांदता आनी म्युनिसिपालिटी हाजेर परत आतां एकदां दखल घेना, म्हणजे एकदां काडटा परत असले तशे एरिये म्हाज्या मागले अशें करून प्लास्टीक बांदता। हांव परत एकदां म्युनिसिपालिटीक रिक्वेस्ट करता की ही प्लास्टीक जवळ जवळ सगळे काडून उडया। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार।